Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. दिल्लीच्या ट्रेनींक गोंयांत स्टॉप नाकाच म्हूण आमदारांनी ताणून धरला. केंद्र सरकार गोंयचें आयकना जाल्यार खंय लोकांनी रेल्वे स्टेशनार वचून पॅसेंजराक आडवचें पडटलें म्हूण मायकलाची शिटकावणी. मुख्यमंत्र्यान सत्ताधारी आमदार मंत्र्यांची बसका घेतली. थंय ट्रेनीचो इश्यू आयलो. मुख्यमंत्री म्हणटा, जशे आडकल्ल्या तारवटींक हाडटात तशेंच गोंया भायर आडकल्ले गोंयकार मेळिल्ल्या पेशंटांनी गोंयचो पत्तो आशिल्ले 31 जाण. आनी ह्या 35 केसीसांतल्यो जवळपास 33 केसीस ह्यो ऑल टुगेदर महाराष्ट्रांतल्यान आमच्या कडेन आयिल्ल्यो आसा आनी 2 केसीस ह्यो फक्त कर्नाटकांतल्यान आयल्या. आनी 35 केसीसा पैकी 4 जाण जर सोडले जाल्यार बाकीचे सगळे 31 लोक हे गोंयकार आसात. आनी रेल्वेंतल्यान येयल्ल्या लोकांक आमी अशेंच सोडून दिवंक ना. गोंय हें एकमेव राज्य आसा ज्या रेल्वेंतल्यान देंवल्ल्या प्रत्येक पॅसेंजराक ताजी कोवीड टेस्ट करता आनी तांकां इन्स्टिट्युशनल क्वॉरंटायन दवरून घेता. आमच्या रिक्वेस्टा वयल्यान फुडल्या आठवड्यान येवपी राजधानी ही कॅन्सल केली गेली. म्हणजे शेनवारा आनी आयतारा फुडली राजधानी एक्सप्रेस ही गाडी येवची ना. फक्त एकूच जी निजामुद्दीन एक्सप्रेस दिल्ली टू त्रिवेंद्रम वता ती एकूच ट्रेन ही वयतली आनी तिजो एकूच स्टॉप हो मडगांव हांगासर आसतलो. ही सी फेरर्स आनी फॉरेनरांक आसतल्या सगळ्या लोकांक हाडपाक जाय जाल्यार देशांत आसतल्या लोकांक गोंयकारांक हाडपाची जबाबदारी आमचीच आसा. कारण सी फेररांक हाडपा खातीर आमी व्हडलें आंदोलन करता आसत जाल्यार बाकीच्या देशभरांतल्यान आसतले लोक हे गोंयकारूच आसात. आमी टेस्ट करपाक पयशे घेवचे ना म्हटलेले, पूण आमच्या जेन्ना SOP लक्षान आयली की तांकां 2 दीस हॉटेलान दवरचें पडटा. आमी टेस्टाचोच कॉस्ट न्ही, आमी तांकां जे 2 दीस, थोडे जाण 3 दीस हॉटेलान उरल्या, तांकां हॉटेलाचो स्टे, तांच्या जेवपाची खावपाची सगळी सोय जी आसा ह्याच 2000 रुपीसान केल्या. आमी वेगळे कोणीच तांकां चार्ज करूंक ना. ओके, ताच्या खातीर it is not only the cost for the test. Okay, ताज्या खातीर जेंकां आमी आतां कशें आसा तांकां आमी काही जाणांक आमच्या स्वताच्या इन्स्टिट्युशनल क्वॉरंटायन दवरतले, आमी पेड क्वॉरंटायन सेंटरान दवरलेले आसा, बट तरी सुद्दां मिनिमम जे 2000 घेतलेले तितूनच तांकां आमी मॅनेज केल्ले आसा. दुसऱ्या वटेन मंत्री मायकल म्हणटा, गोंयांत दिल्लीचे ट्रेनींग स्टॉपूच नाका. आमचे गोंयकार ऑलरेडी येयले, आमचे गोंयकार आनी कोण उरोंक ना दुसरे स्टेटीन. ह्या आतां ट्रेनी आहा पळय तेंची कोणाची सेकेंड होम आहा, दिल्लीकारांची सेकेंड होम आहा, महाराष्ट्राचे, मुंबयचे लोक भियेल्ले आहा, मुंबयचे खूब लोकांची सेकेंड होम गोंया आहा आनी हे लोक गोंया येवंक सोदता. Goa being a was a safe zone. आमचे कडेन इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, आमचे कडेन इतले डॉक्टर ना, आमचे कडेन इतले नर्सी ना. So the only way out is to stop the trains stopping into Goa. म्हणजे if they are going from Delhi to Kerala, let it go straight, no stopping at Madgaon. आमकां पर्सनली वयचें पडटलें ना जाल्यार at the railway station to see that nobody comes out. Even if the train stop, we should not allow them. You are ready to do. आमी अशें करचें पडटलें गोंयकारांनी. CM आमच्या वांगडा रावतलो, कित्याक रावतलो म्हणटा हांव, कित्याक we cannot put Goans at risk. अशें दिसता की सरकार म्हणूंक सोदता की जो प्रोसिजर ट्रेनींतल्यान लोक येता तांकां एक प्रोसिजर आसतलो आनी तारोटी जे भायल्यान येता तांकां दुसरो प्रोसिजर आसतलो. कित्या खातीर म्हाका हें कळना. सरकाराक अशें दिसता की हो कोरोना व्हायरसूय स्वदेशी आनी विदेशी आहा काय म्हणून, की हे जे तारोटी भायल्यान येतले तो विदेशी व्हायरस घेवन येतले म्हणून तांकां पेड क्वॉरंटायन, तांकां होम क्वॉरंटायन ना, अशें बी आहा काय म्हणून. कित्याक ना जाल्यार हें paid facility or institutional quarantine म्हणटा ताका कसलोच कसलेंच जस्टिफिकेशन ना. My demand is that the state, the district administration should not use hotels which are in thickly populated areas.